सांग्यास तरी फ्लॅट नशिबान नाशिल्लो, म्हटलं पंच तरी लागल्या पुरो म्हणून. गायज सांग्यावयली एक लॉटरी काडलेली हांवें, पूण ती काय येवना. आतां म्हटल्यार प्रिवाळ वचून काडया म्हणून आनी हांव भायर सरलो आनी वाटेर हो पात्रांव गावलो आनी म्हणपाक लागलो आपल्या भोंवपाक व्हर म्हणून. मागीर कितें ओके सर म्हटलें आनी ताका हाडलो भायर भोंवपाक. ना जाल्यार ही दार काडलेली नाकटां आमकां लायले जाल्यार मेले मागीर आमी. आनी मागीर तेजे भोंवन नाचोन मातयेन लोळोन न्हिदोन बी जातकीर ताका घरान भितर हाडलो आनी मागीर थोड्या वेळान आमचे बॉयज येतकीर आमी प्रिवाळा पावले. प्रिवाळ पावून आमी पयलीं बाप्पाचें दर्शन घेतलें. थंय कल्चरल प्रोग्राम चालू आसलो तो 5 मिनटां पयलो. मागीर थंय आशिल्ल्यो सर्ती बी काडल्यो. सांग्यास तरी फ्लॅट नशिबान नाशिल्लो, म्हटलं पंच तरी लागल्या पुरो म्हणून. थंयच्यान भायर सरून आमी दत्ता नायकांनी केल्ली माटोळी पळोवपाक तेंच्या घरा पावले. पूण आमचें बॅड लक, फळां बी कुसता म्हणून तेंच्यांनी माटोळी काडपाक सुरू केल्ली. ह्या वर्साक आमकां पळोवंक गावलें ना. नेक्स्ट इयर मात शुवर बेगीन येतले अशें चिंतून आमी थंयच्यान मागीर भायर सरले. थंयच्यान मागीर आमी माड्डोळा गणपतीच्या विसर्जनाक आयले. आमी पावले तेन्ना माड्डोळा ग्रावंडार फोग लावप चालू आशिल्लें. पळोवंक शकता तुमी सामको उजो केला हेंच्यांनी. हें सगळें पळोवन आमी बापाक पांय पडपाक गेले, प्रसाद घेतलो. लोक हांगा उमेदीन दिंडी नाचताले. हांव बी तिंका बी जॉयन जालो. दिंडी नाचत नाचत आमी म्हाळशे देवळा कडेन तळेर पावले. गणपती बाप्पाक सांगोडाचेर बसयलो आनी मागीर गणपती बाप्पाक सांगोडाचेर बसोन अशें तळेन 5 रावंड मारले आनी लास्टाक गणपती बाप्पाच्या तळेन विसर्जन जालें. गायज आय होप तुमकां व्लॉग आवडलो आसतलो. मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. बाय बाय.